फाल्यां कितें आसा सांग पळोवया म्हाका. फाल्यां फाल्यां आसा गणेश जयंती. गणेश जयंती वर्सा म्हणजे कित्याक सेलिब्रेट करता अशें आमी? बेसिकली गणेश जयंती म्हटल्यार गणपतीचो जन्मदीस. सो त्या दिसा गणपती जल्माक येयलेलो. हय. गणपतीचे जल्माची स्टोरी खबर आसा तुका? थोडी थोडी उगडास आसा. हां, सो कितें जाल्लें जाणा, माता पार्वती ते न्हांवपाक वयताली पळय तेन्ना कितें केल्लें, माता पार्वतीन आपल्या आंगाचो जो चिकोल आसा पळय तो काडलेलो. तो चिकोल काडून न्हू एक मुर्ती तयार केलेली आनी आनी मागीर त्या मुर्तीन देवी पार्वतीन प्राण घातलेले, म्हणजे जीव घातलेलो आनी तोच श्री गणेश. आनी मागीर श्री गणेशाक सांगलेलें कितें गणपतीक की तूं भायर दाराचेर राव आनी भितर कोणाकूच येवपाक दिवं नाका, म्हणजे हें कर, राखपाक असो राव म्हणून, आनी अशें कोणाक भितर एंट्री दिवं नाका.